गाण्याचो अंक A6. देव आमचो बाप, तूं म्हजो बाप, देव आमचो बाप, तूं म्हजी भयण, जेजू आमचो बाप, आनी आमी एक, जेजू संगी, आमी सगळीं एक, देवा उतर आयकता तेन्ना, आमी एक, जेजू संगी एक, ताच्या नांवान प्रार्थिता तेन्ना, आमी एक, जेजू संगी एक. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बाबडिनो, आमी आतांच गायन गायलां, देव आमचो बाप आनी जेजू वस्तंगी आमी सगळीं एक. जेजू वस्तंगी आमी एकामेकाचीं भाव भयणां जाता, देवाचीं भुरगीं जाता आनी सर्गींची दायजी जाता. आनी हेंच शुभ वर्तमान आयज आमकां उगडापे करून सांगता. त्याच जेजूचेर भावार्थ धरून, ताच्या उतरांचेर विस्वास धरून बापाक अदीक वळखून घेवंक, जे भाशेन जेजू म्हणटा, हांव बापाक वळखता आनी बाप म्हाका वळखता, हीच वळख दर एकल्याक आमकां दी म्हूण ह्या मिसाचे भेटयेंत मागया. हाचें मीस बरी भलायकी पासत भेटयता युदेश चपटेकार, ताच्या इंतेसांवा पासत मागया. आनी कोण आपलो वाडदीस आयज समारंभता तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागया. आनी सगळे आमच्या पातकांचो उगडास करून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागया. हांव पातकी सर्व देवाक आनी तुमकां बाबा पडिल्लो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उचारून, वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भुरग्यो सदांच सांकवार मरी, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा पडिल्लो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदिला देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमया काकूत कर. सोम्या काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सोमया काकूत कर. सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. सर्व जाणार आनी मोगाळ सर्वेस्परा, भाग्योन बोनावेंतुराची देख घेवन सदांच करी जाणवाय सोदून तुका वळखूंक आनी दिसान दीस तुज्या मोगांत वाडूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणां. आमेन. इजायास प्रवादाच्या पुस्तकावेलें वाचप. दोलबाराचो सोर्वेस्पोर अशें सांगता, एझरेच्या कोटा, म्हज्या रागाची बेकाटी, म्हज्या क्रोधाचो दांडो, जाय तशें लुटून आनी चोरूंक रस्त्याचो चिकोल माडयतात ते भाशेन तांकां माडोवंक देव धर्म नासलोल्या राष्ट्रा विरुद्ध हांवें ताका धाडलो आनी म्हाका तिडयतल्या पोरचे विरुद्ध हांवें ताका अधिकार दिलो. पूण तो अशें करूंक चिंतिनासलो. इतलें करूंक ताच्या मनांत नासलें. पूण ताचें काळीज घटान करूंक आनी सगल्या राष्ट्रांचो भस्म करूंक सोदताले. तो अशें म्हणटालो, म्हज्याच बावलेच्या बळान हांवें हें केलां आनी हांव गिन्यानी देखून म्हज्या जाणवायेन तें येवजिलां. राष्ट्रांच्यो शिमो हांवें काडून उडयल्यो आनी तांचो तांच्यो गिरेस्तकायो लुटून व्हेल्यो. सदरेच बसतल्यांक हांवें निखलून सकला आपटिले. सुकण्याचे घोंटेर जाल्ल्या परी त्या राष्ट्रांच्यो गिरेस्तकायो म्हज्याच हातांनी काण घेतलो. सोडलेलीं तांतयां व्हरतात ते भाशेन सगलो संवसार म्हज्या हातान घेतलो. कोणाचेच पाट पाकोटे हालोवंक नात, कोणाचीच चोंच उक्ती जावंक ना, कसली चिंवचिणी ना. कुराड घेवन कातरता त्या मनशा मुखार कुराड मिजास करीत ओ चिरप्या मुखार कोरवतीच्यान आपली बडाय सांगूंक जाता. अशें जाल्यार दांडो दवरता ताका दांडो दमयता आनी लांकडाचो न्हय ताका बडी उखलता अशें म्हणचें पडलें. तांचे मजबूत झुजाऱ्यांचेर हे भाशेन दरबाराचो सर्वेस्पोर भोव अस्कत करता तसली पिडा धाडटलो आनी ताच्या वैभवा खाल जळट्या उज्या सारकें एक आगटें पडटलें. देवाचें उतर हें. देवाचेर उपकार. जबाब, सर्वेस्पोर आपले पोरचेक कदींच सोडचो ना. जबाब, सर्वेस्पोर आपले पोरचेक कदींच सोडचो ना. तुजे पोरचेक ते चेपतात सर्वेस्पोरा, तुवें विचून काडलोल्यांक दगडितात. विधवांचो आनी परदेशाचो जीव काडटात, अनाथ भुरग्यांक जिवेशी मारतात. जबाब, सर्वेस्पोर आपले पोरचेक कदींच सोडचो ना. वयल्यान म्हणटात, सर्वेस्पोर पळयना, जेकपाचो देव चींत दिना. मुर्खांतल्या मुर्खांनो, समजून घेयात. आरे पिशानो, केन्ना तुमकां बूद येयत? जबाब, सर्वेस्पोर आपले पोरचेक कदींच सोडचो ना. जाणें कान गोडला ताकाच आयकूंक येना, जाणें दोळो रोचला ताकाच दिश्ट ना. जो राष्ट्रांक शिक्षा दिता तो कास लावचो ना, जो मनशांक जाणवाय दिता ताकाच जाणवाय आसची ना. जबाब, सर्वेस्पोर आपले पोरचेक कदींच सोडचो ना. कित्याक सर्वेस्पोर आपले पोरचेक सोडचो ना? आपणें विचून काडलोल्यांक तो सदांच सोडचो ना. जोडटी नव्यान नीत निती प्रमाणें जातली आनी सगळीं प्रमाणीक काळजां ती मानून घेतली. जबाब, सर्वेस्पोर आपले पोरचेक कदींच सोडचो ना. उद्गार, सर्वेस्पोराक जोय जोय. बापा, सर्गार आनी पृथ्वीच्या दोनया, हांव तुका दिनवासता, कित्याक सर्गीच्या राज्याचे कोट तुवें ल्हानांक उक्ते केल्याय. सर्वेस्पोराक जोय. सर्वेस्पोर तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सभे आसूं. मातेवा पोरणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमया. जेजून म्हळें, बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या दोनया, ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्योय आनी सुपुल्ल्यांक उक्त्यो केल्योय म्हूण हांव तुका दिनवासतां. ओय बापा, हेंच तुका बरें दिसलें. सगळें म्हज्या बापान म्हज्या हातान घाल्लें आसा आनी पुताक कोणूच वळखना बगर एकलोच बाप, तशेंच बापाक कोणूच वळखना बगर एकलोच पूत आनी ज्या मनशाक पूत आपले कुशेन बाप दाखयत तोच. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. वाकानी तुका क्रिस्ता. सगळें म्हज्या बापान म्हज्या हातान घाल्लें आसा. हीं जेजूचीं उतरां. बाबडिनो, कांय वर्सां फाटीं एक टिवीचेर एक खरी घडणी सांगून आयली वो दाखोवन आयली. एक गिरेस्त गिरेस्त एकलो मनीस आनी ताची पोतीन जर्मनी ह्या गांवांत ती तांचें व्हड कॅसल आसलें. 130 रुमाचें कॅसल, रिवर रायन हाका फुडो करून आनी जायती प्रॉपर्टी सरभोंवतणी. पूण तांकां भुरगें नासलें आनी हाका लागून इतली दान दवलत कोणाक वयतली हें चिंतून तांणी कोणाकूय तर हें दिवचें अशें थारायलें. आनी हो थाराव तांचो जाहीर करतच तांणी एक तशेंच जोडे घोव बायलेचें जीं भुरगीं आसलीं तरणे पिरायेर आसलीं तांकां वेंचून काडलीं. आनी ती थंयसरलीं न्हय, जर्मनीची न्हय, मिशिगन अमेरिकेची. आनी तेन्ना ही सगळी गिरेस्तकाय ती तांच्या हातान करता. पूण ती थंय येवन ती घेना, जर्मनीक येना, पूण अमेरिकेकूय आसता. आयज हो उगडास येयलो कित्याक जेजू म्हणटा सगळें म्हज्या बापान म्हज्या हातान घाल्लें आसा. बापाक जेजूक ओळख आसा तितली आमकां ना. आनी हाका लागून जेजू म्हणटा आमी तर आपली भाव भयणां जाल्यार आमी दायजी ओ एडदेरी ह्या सर्गीच्या राजाची. आनी हाका लागून हें सगळें आमच्या हातान घातलेलें आसा, आमकां दिल्लें आसा. फुकट देणें हें सर्गीचें राज जेजू वरवीं बापान आमकां दिल्लें आसा. ह्यो वस्तू म्हणटा तेन्ना बापान बापा स्वर्गान पृथ्वीच्या दोनया ह्यो वस्तू, ह्यो वस्तू म्हणल्यार सर्गीचें दायज. हें जाणाऱ्यांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरलां. जाणार आनी शाणी कोण ते? त्या काळार धर्मशास्त्री फारिजेव हे समजताले ते. आनी सुपुल्ल्यांक उक्ते केले. आनी सुपुल्ले म्हणटा ते कोण? त्या काळार जेजूचे आपोसले. आयज आमी ती सुपुल्ली वो भुरगीं वो भुरग्यां भशेन जावन ही जाणवाय आपणायता ती. आनी जाणवाय म्हळ्यार सर्गीचें राज्य सगल्यांक आमकां आसा. It is not a matter of intellectual sophistication, but it's a matter of faith. हें भावार्थान आमी मानून घेवप. ह्यो वस्तू जाणारांक शाण्यांक लिपोवन दवरल्या पूण साद्यांक उक्त्यो केल्या. भावार्थान ही स्वता मानूंक, भावार्थान जेजूची ओळख घेवंक, भावार्थान आमकां हें सर्गीचें राज भासायलेलें आसा ताचेर विस्वास करूंक आनी हीच भावार्थान आमी मानून घेतलेली खबर आमी दुसऱ्यांक सांगूंक आयज जेजू आमकां उगडास करता. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रोसणारा आमी तुका दिन वाचता, तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता। प्रितमेंदिरान मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो। सासणाच्या सासणाक देवाक जोय। सर्वेस्परा सृश्टीच्या रोसणार आमी तुका दिन वाचता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता। दाखवालेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो। सासणाच्या सासणाक देवाक जोय। म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर्व देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात। हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं। प्रार्थनया। भोव मोगाळ बापा, तुजे पोरजेची आनी ही भेटवणी मानून घे। भाग्यवंत बनवचाराच्या परबे दिसा आमी ती तुका समर्पिता आनी तिचे वरवीं तुज्या ओप्रिमीत मोगाची काकृत बगूंक आमकां फावो जावं म्हूण मागता। तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन। सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं। आमची काळजां उबारुया। आमी ती सर्वेस्पराक वाडता। सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया। होय अशें आमी करूंक फावो। सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व सासणाच्या देवा, सर कल्याण सर ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो। हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो। बोनावेंचर तुज्या भक्ताच्या मनाक ती पोरप समारंभूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय। ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता, ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता, ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय। देखून देवदूता आनी भक्तां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता। पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान। उंच स्वर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय। उंच स्वर्गी तुका जय जय। बापाक जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाक बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर। तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता। जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत। आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्याची सांग दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची। तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत, पातकाचें बोगसोळें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें। हें म्हज्या उगडासाक करात। तिसरो उद्गार दिवन बाबार्थाचो गट परगटुया। तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या, संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर। बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उगडास करता। नवजिविताचो उणो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता। तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता। आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यान बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवस धरून मेल्या ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोर सोडीत मुखार मोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. खेरीत भशेन आईचो वाडदीस समारंभ आपल्या लग्नाचो दीस पाळटल्यांची तांचे तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगाती भाग्यान धरून आनी सर्व कांय तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठांय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमची चुकलेल्या भोगशिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडूं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तय आमकां दी. सुगींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशनांत रेखता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतले सटय आनी सर्व आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सजी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकांक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ले आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you in my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. सुरवात. अगणीत देवा, आमच्या प्रितीच्या बापा, जेजूच्या उमळीक कुडी रोगताच्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या. तातूंत भक्तीन वांटो घेतलोले वरवीं तुज्या सर्गीच्या संतोशांत वांटो घेवन एक दीस सपूर्णायेन आमी दादोशी जावच्या तुजे थावन हांगा कदींच वेगळी जायना जावंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पुजा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात, क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गायनाचो आंक F 13, F 12. देवा मंदिरांतली आतां कुशाल काळजान, देवा शांतीन भायर सरून घरा वेता. Alleluia, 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 Alleluia. एकठांय शेरना आमी वांटून घेतला उंडो सोरो, एका स्थाड्यान आमच्या देवा खुशालकायेन दिनवास गायलो. देवा मंदिरांतली आतां कुशाल काळजान, देवा शांतीन भायर सरून घरा.